आयज कला अकॅडमीचेर जो पावस एकूच पडलो, एकूच दडक जी आयली, 1-2 वरां पावस पडलो, तातूंत सिलींग कोलॅप्स जालें. म्हाका इतलोच प्रश्न विचारूंक जाय, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जो आसा गोविंद गावडे, जो स्वताक शहाजहान समजतालो, ताका लक्षांत आसपाक जाय की शहाजहानान जो ताज महल बांदलेलो तो 500 वर्सां जालीं थंय अजून उबो आसा. 490 वर्सां सुमार जालीं. 1632 बांदलेलो. कितलेशेच पावस, कितलीशीच वादळां पयलीं तसोच उबो आसा. जगभरचे लोक तो पळोवपाक येता. हो गोविंद गावडे स्वताक शहाजहाना कडेन कंपेर करतालो. तो शहाजहान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो. हें जें कितें जालां तें गोंयचो जो आमचो शहाजहान मंत्री आसा तें कमिशन घेवन घेवन इतले शहाजहानान खंय ताज महल बांदलेले तांचे हात घातलेले आनी तांणी कॉन्ट्रॅक्टराची बॉल्सां घातल्या आनी इतलें तांचे कडल्यान घेतलां की तें काम सब स्टँडर्ड जालां. फाटल्या पावसान आमी पळयल्लें की ताज महल जो गोंयचो आहा ताचो कुडको कोसळ्ळेलो कला अकॅडमीचो, तो परत रिपेर केलो. 2 वरांच्या पावसान परत ताचें सिलींग कोसळ्ळें. जर 15-20 दीस जर प्री मन्सून शॉवर येत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो ताज महल जी कला अकॅडमी आसा ती व्हांवून मांडवी नासतली आनी फ्लोटींग ताज महल म्हणून गोंयचो 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड जावंक आसा. त्या खातीर शहाजहाना कडेन रिक्वेस्ट आसा, मातशें थोडे घेतल्या ते परते तांकां दी कॉन्ट्रॅक्टरांक आनी क्वॉलिटी काम करपाक लाय, रिपेर करपाक लाय, कित्याक गोंयची दशा काडटा तुमी हातूंत. नॅशनल गेम्साक आमी पळयलां सेम मंत्री आसलो की कशें इंडोर स्टेडियमांनी ते कितें केल्लें तें कशें गळटालें. अख्खे देशभर आमची गोंयची दशा काडल्या आनी म्हाका दिसता कला अकॅडमी जो मोन्युमेंट आसा आर्ट एंड कल्चराचो गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो, ताजेर म्हाका दिसता अशे पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतले वर्सां पासून बांदलेली, केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो, ताजी अशी दुर्दशा करून दवरप, हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें.